प्रमोद अशें आयकूंक येयलें की तुमचे लो कॉन्फिडंस मोशन हाडले, तुमी सरपंच आतां हालींच जाल्ले, कितें कारण हेजें, कितें इश्यूज? पळय, हांव 8 जुलय 2023 हांवें सरपंच पदाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली आनी जे आसा रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली त्यासाच हांवें सकयल एक बायट दिल्ली की म्हाका ही जबाबदारी आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी गोंयचो एक बिझनेसमॅन आनी म्हजो बरो फ्रेंड बाब राहुल तेंडुलकर हाणें म्हाका ही जबाबदारी दिल्ली आनी सांगलें की तूं ह्या चॅराचेर बस म्हणून. जे दिसा हांव त्या चॅरार बसता त्या दिसा सकाळ फुडें आमची मिटींग आशिल्ली जाल्ली. त्या दिसा राहुल बाबान म्हाका सांगलें की प्रमोद तूं थंय बसतलो तेन्ना बरें काम करपाक जाय, बरें काम तुज्या हातांतल्यान जावपाक जाय, लोकां कडेन तुजी अपेक्षा आसा आनी तूं हें बरें काम करून ह्या सरपंच पदाक बरो न्याय दितलो असो आपल्याक दिसता आनी तो तुवें दिवपाक जाय म्हणून ताणें म्हाका सांगलें. आनी हांवें ताका तेसो उतर दिलें की हांव तुका सकयल उडोवचो ना, बऱ्यांतलें बरें काम करून हांव ह्या तुका दाखयतलो. आनी म्हजेंय विजन तेंच आशिल्लें की ह्या मेर्शे गांवचें आनी मेर्शे गांवाच्या लोकांच्या उदरगतीक लागून काम करपाचें ही म्हजें विजन आशिल्लें आनी ताजेंय बी तेंच विजन आशिल्लें आनी ताणें म्हाका तातूंत फूल तेंको दिलो आनी म्हाका सांगिल्लें की आपूण तुका फूल तेंको दिता, तूं थंय वचून बरें काम कर म्हणून सांगिल्लें. आनी त्या प्रमाणे जे आसा हांवें हे भार घेतलो ते दिसाच्यान हांव ह्या मेर्शे गांवच्या उदरगतीक लागून लोकांच्या उदरगतीक लागून काम करपाक लागलो. जे दिसा हांव गेलो पयलो थंय बसलो हांवें पळयलें की हांव जेन्ना पंच मेंबर म्हणून पयलो निवडून आयलो तेन्ना पंच मेंबर पयलो निवडून आयलो तेन्ना थंय हांगा हें आशिल्लें मळक म्हणून म्हजो तो वॉर्ड आसा त्या वॉर्डाचेर एक सिवेजाच्या रस्त्यार सगळं उदक वतालें. ती जवळ जवळ 1.5-2 वर्सां पयलींच्या पर्यंत चालूच आशिल्लें. घाणीचें उदक लोक तातूंतल्यान चलताले येताले वताले काय आनी सगळें घाण उदक रस्त्यार येतालें लोकांचो सगळें बोब आसलो म्हणजे खंयूच रेक्टिफाय करनाशिल्लो. जेन्ना हांव पंच मेंबर म्हणून जेन्ना निवडून आयलो तर सगळ्यान पयलें काम म्हणल्यार त्या हाका कोणाक त्या कंपनी त्या बिल्डिंगेक हांवें म्हज्या पयशांनीच नवी सिवेज बांदून दिली आनी तो प्रॉब्लेम कंप्लिटली बंद केलो. हें काम हांवें पयलीं फर्स्ट स्टार्टींग म्हजें काम हांवें तें केलें. ताजे उपरांत तुमकां खबर आहा की नियाज जो कडेन जो रस्तो आसा त्या रस्त्याच्या सायडीक सगळ्या गाडयो पार्क केल्ल्यो आसताल्यो. एक खंयची आयुर्वेदीक ताची गाडी पार्क केली आसता, आयुर्वेदीक वखदां बिखदां पार्क करताले आनी कितें करताले एक जळिल्ली गाडी आशिल्ली ताका झाडां जाल्ली आनी थंय त्या गाडयांनी लोक बसून नाकाशले उपद्रव करता, रातचे कॉप मारताले कोण आनी कितें मारताले, मागीर थंय नाकाशल्यो गोश्टी घडटाल्यो. ह्यो सगळ्यो त्यो सगळो हांवें क्लियर केलो. तो फूल हांवें नो पार्किंग झोन करून तो क्लियर करून तो रस्तो हांवें क्लियर करून दिलो आनी आयज तो बरो लोकांक तो रस्तो यूज करपाक मेळटा तें हांवें काम केलें. पंचायतीन जेन्ना सरपंच म्हणून जेन्ना हांव बसलो तेन्ना हांवें पळयलें की पंचायत घर हें सामकें स्मॉल. म्हजो एक सरपंचाचें एक कॅबिन आहा, बाकीच्या भायर लोकांक बसपाक मेळटा, हातूंत साधन सुविधा कांयच ना, कांयच म्हणजे लोक येता लोकांक बसपाक जागो ना, फायली धरपाक जागो ना, अशे तरेचें तें पंचायत घर आशिल्लें. सो हांवें विचार केलो की बाबा आमकां पंचायत घर नवें जाय म्हणून. एकॉर्डिंगली हांव सीएमाक एप्रोच जालो आनी आमची हांगा प्रोविजोरिया बिल्डींग आसा ती प्रोविजोरिया बिल्डींग हांवें आमकां घेवची पंचायतीक म्हणून हांवें प्रपोजल धाडलें. सीएमाक मेळ्ळो, सीएमा बरोबर 2 मिटिंगो केले, कन्सर्न मिनिस्टर सुभाष शेळकार बसलो ताच्या बरोबर मिटिंगो केल्यो आनी हे प्रपोजल प्रोविजोरिया बिल्डींग आमकां घेवन आमी थंय बरो एक कम्युनिटी हॉल बांदपाचो, पंचायत घर बांदपाचें, हेल्थ सेंटर करपाचें, एक पोस्ट ऑफीस थंय जाल्यार आमकां करपाचें, अशें करपाचो आमी सगळो ऑल अंडर वन रूफ करपाचो हांवें तो एक प्रपोजल मांडलो आनी तो प्रपोजल हांवें फुडें व्हेलो. तो प्रपोजल अजून पसून आमचो पायपलायनीन आसा प्रपोजल तो आतां तें अशें कांय न्ही की बाबा बिल्डींग आज मागली फाल्यां दिली. ताका लॉ डिपार्टमेंट आसता, पर्सनल डिपार्टमेंट आसता, सगळ्या डिपार्टमेंटांतल्यान तें पास जावन येवपाचें आसता. सो ताका मातसो टायम लागता पूण तें जातलें. म्हाका फूल एश्युरन्स सीएमाचें आसा की तें जातलें. सो हो एक हांवें एक व्हडलो कार्यक्रम हांवें हातांत घेतलो तो करपा सारकेलो प्रोविजोरिया बिल्डींग घेवपाची. मेर्शेन तुमकां खबर आहा सगळ्याक कंजेशन जातालें, दवर्ण्यार कंजेशन आनी खंय फडकड कंजेशन, ट्रॅफीक कंजेशन हो मेजर प्रॉब्लेम आशिल्लो. सो हाजेरूय कितें तरी करपाक जाय आशिल्लें. सो हांवें रेजोल्युशन्स घेतली आनी हांवें मोस्ट ऑफ द मेजर रोड्स आहा ते हांवें नो पार्किंग झोन म्हणून केले. सगळ्या काय नो पार्किंग झोनांतल्यान हांवें ते स्वता वचून हातूंत पुलिशेन कलेक्टरान हांवें पावटी मारून ते नो पार्किंग झोन पास करून हाडले. नो पार्किंगाचे बोर्ड मारले. नो पार्किंगाचे बोर्ड मारून हांवें ते नो पार्किंग झोन हांवें तो करून हाडलो आनी आयज थंय ज्यो गाडयो रस्त्यार पार्क मातशें कमी आहा. कंप्लिटली बंद जालें अशें हांव म्हणना, बेगीनूय बंद जावचें ना तें, पूण खंय तरी कमी जाला. रोड वायड म्हणजे रस्तो लोकांक आतां ट्रॅफिकाक मुवमेंटाक मेळटा एटलिस्ट आनी ते खंय तरी आमचें ट्रॅफीक कंजेशन खंय तरी कमी जाला
अशें म्हाका दिसता. ताच्या उपरांत मागीर आतां सगळ्या कडेन कॅमेरा घालपाचें प्रपोजल हांवें एक एमपीक धाडला. ऑल मेर्शेन सगळ्याक हांवें आमचे कॅमेरा बसोवपाचें प्रपोजल हांवें आज मेर्शेन धाडलेलें आसा. गणपती जे आमचे विसर्जनाचे तळयो आसा ते गणपती विसर्जन तळयो ब्युटिफाय करपाचें काम झडपी फंडांतल्यान किंवा PWD फंडांतल्यान त्या विसर्जन तळयो विसर्जन करपाचें काम हांवें केल्लें आसा. त्या कामाक हांवें हात घाल्लो आसा आनी आतां ते जातले भितर एक बरें ब्युटिफिकेशनाचे तळी करून दिवपाचें काम हांवें करपाचें आहा. आमकां सगळ्यांक खबर आहा की आमची MRF जी शेड आशिल्ली ती भितर MRF एक शेड आहा, ताका लायट ना कांय ना. आमचे MRF आमकां जी इक्विपमेंट्स दिल्ले आहा गव्हर्मेंटान तशेंच पडलेले आहा. एक ते इन्सुलेटर कितें आसता म्हणटा पळय ते मागीर गाडी आमकां लायट ना ते MRF शेडान. MRF शेड खूब भितर आहा आनी थंय खूब इलिगलिटीसूय चलता MRF शेडान. हाजेर लोकांचे खूब हे ताशेरोय लोकांनी खूब उडलेले आसा आनी कंप्लेनी जाल्ली आसा. पोल्युशन कंट्रोलांनी जाल्ली आसल्या. सो म्हाका दिसलें की बाय MRF शेड आहा ती आमी चेंज करची म्हणून. सो दुसरी MRF शेड घेवपाक आमी बस स्टँडाच्या आयल्यान एक ऑलरेडी आमी हांवें ते एक सायट पळयल्ली आहा आनी ती सायट आतां घेवपाच्या हातून आसा. तांचे पेपर डॉक्युमेंट सारके ना. ते पेपर मातशे क्लियर जाले की ती MRF शेडूय आमकां नवी MRF शेड करून आमी दुसरे कडेन आमी प्लांट शिफ्ट करपाचें कामूय हांव ह्या पंचायतीन करता. ताच्या फुडें वचून मागीर सांगप म्हणल्यार आतां आमच्या पंचायतीन फंड्स कमी आसा. फंड्स वाडोवपाचें काम हांव करपाक सोदतालो. फंड्स खंयच्यान तरी फंड्स वाडचे म्हणून. त्या खातीर हांवें कितें केलें गव्हर्मेंटा कडेन उलयलो CMA कडेन उलयलो आनी हांवें GI फंड हाडचे आमच्या पंचायतीक म्हणून हांवें चिंतलें आनी हांवें GI फंड मागलें आनी म्हाका तांच्यांनी सांगलें की आमी तुका GI फंड तूं प्रपोज घाल म्हणून. हांवें त्या प्रमाणे आमचे मिटिंगेन ते प्रपोजल घालें आनी 11 वॉर्ड आमचे 11 वॉर्डांतल्या 11 मेंबर्सांक सांगलें की तुमी बाबा तुमचें कितें कितें आहा पळय ती 4 कामां सांगा आनी ती 4 कामां घेवया म्हणून. त्या 11 वॉर्डान आमी 4 कामां घेतलीं. 11 वॉर्डाचे 4 कामां हांवें GI फंड हांवें मागलें आनी हांवें गव्हर्मेंटाक तें प्रपोजल धाडलें. गव्हर्मेंटा कडेन प्रपोजल येवन GI फंडांतल्यान BDOंतल्यान तेजें इन्स्पेक्शन जावन तेजो एस्टिमेट्स तयार केले आनी हांवें तें प्रपोजल धाडलां आतां की ते हे सगळे GI फंड आमकां दिवचे म्हणून. हे GI फंड जे हांवें मागल्या ते फक्त म्हज्या वॉर्डाक मागूना किंवा ते फक्त आनी खंयच्या पर्टिक्युलर एका वॉर्डाक मागूना. 11 वॉर्डाक लागून मागला. 11 मेंबर्सांक ते वांटून घाल्ले. 11 मेंबर्सांक ते विचारून तेतून सगळें हांवें तें काम केल्लें आसा. आतां सायन बोर्ड सगळ्या इन्फॉर्मेशन बोर्ड घालता. म्हणजे इन्फॉर्मेशन बोर्ड म्हणल्यार बाबा हांगा हो मोलाकार अशें वचपाचें, वाडी अशें वचपाचें, 7 कातान कोपेल हांगाच्यान वचपाचें अशें एका सायन बोर्ड्स आसता पळय ते सायन बोर्ड हांवें स्टार्ट केला. हाच्या प्रपोजल हांवें आतां कालूच फ्लोट केला ताचो टेंडर आमी. काय हे सायन बोर्ड 11 वॉर्डाचेर घालता. 11 मेंबर्सांक कॉन्फिडन्स सांगून 11 मेंबर्सांक सांगलें की बाबा तुमचे बाबा सायन बोर्ड तुमकां खंय जाय तें सांगा. तुमकां आनी गार्बेजाचो बोर्ड जाल्यार गार्बेजाचो बोर्ड सांगा. इन्फॉर्मेशन बोर्ड खंय आहा सांगा. तुमचे कोपेल दाखोवपा जाल्यार कोपेल दाखोवया. तुमचे देवूळ दाखोवपा जाल्यार देवूळ दाखोवया. ते सायन बोर्ड घातले आनी ते सायन बोर्डाचे प्रपोजल आमी रेडी केला. 11 मेंबरांक हांवें ते कॉन्फिडन्स सांगून 11 मेंबरांक हांवें प्रपोजल दिला की बाबा हे तुमी बोर्ड करा म्हणून. आनी ते आज काल टेंडर केला आनी ते आतां फुडल्या एका आठवड्याक 15 दिसा भितर सगळ्याक इन्फॉर्मेशन बोर्डाचें मेर्शेन आमचें लागतलें. हे काम केल्लें आसा. रोड्स आमचे रोड्स सगळे बॅड कंडिशन रोड्स आशिल्ले. PWD कंटिन्युअस लेटरां दिवन PWD कडल्यान ते रोड्स हांवें पास करून घेतल्या. ताजें काम आतां हळू सुरू जाल्लें आसा. रोड रिकन्स्ट्रक्शनाचें काम चालू आसा. कळ्ळें. आतां कन्सर्न PWD मिनिस्टर पयलीं आशिल्लो दुसरो, आतां कन्सर्न PWD मिनिस्टर CMच जाल्लो आसा. कळ्ळें. सो CM आसल्या म्हजे कडेन म्हाका CMा कडेन देवाचे कडेन डायरेक्ट एक्सेस आसा. कळ्ळें. सो जे प्रपोजलां आमची PWDन आसा पळय ती प्रपोजलां हांवें CMा कडेन व्हरून जी पयलींच्या हांवें केल्ली पण पयलींच्या मिनिस्टरान केल्ली पळय ती प्रपोजलां हांवें फुडें व्हेल्या आनी कन्सर्न PWD मिनिस्टराक हांवें हें सांगलां की हें घे म्हणून ताजेर म्हाका प्रायोरिटी दी म्हणून. आनी PWD मिनिस्टरान आतां कन्सर्न CMान म्हाका तेजेर प्रायोरिटी दिल्या. खंयची पयलींच्या सरपंचान पळय जी कामां घेतलेली पळय ताजेर हांवें प्रायोरिटी करून ती कामां फुडें व्हेल्ली आसा. सो हांव सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार ही सगळी आमच्या आतां MP LED स्किमांतल्यान आमी एक स्मशान भुमी आमच्या अपग्रेडेशनाक एक फायल घाल्ली आसा. जवळ जवळ 30 लाखाचो तो हे टोटल एक्सपेंडिचर ताका आसा. तो आमी आतां पास करून हाडला. तो आतां आर्किटेक्चर लेवलाचेर वचून हांवें तें हें केलें कितें म्हणटा डिजायन केलो, एस्टिमेटाक घालो. आतां हांव एवरीडे ते हांव हातून मारता आनी ते हांव पावटी मारता आनी तो हांव अपग्रेडेशन करून घेता. तो बेगींतल्या बेगीन आतां व्हडलें इलेक्शन येवच्या पयलीं तें म्हाका ताचें इनॉग्रेशन करपाक जाय. एटलिस्ट ताचो फातर घालपाची हें आसा. सो तें एक हांव काम करता.
मोलकाचेर आमच्या ते पेवर्स बसोवपाक जाय आहा ते उदक बिदक वता पळय ते आनी रस्तो पिड्ड्यार जाता ते पेवर्साची फायलां ते इमिजिएटली घालपाचें आहा. आमच्या म्हजे मोलकाचेर व्हॉलीबॉल ग्रावंड आहा तो ग्रावंड करपाक जाय करपाचें प्रपोजल म्हजें घातलेलें आहा. सातेरी टेंपल पेरीपटान एक सारकी तळी आहा सामकी इन व्हेरी बॅड कंडिशन ती तळी ब्युटिफाय करत न्ही जाल्यार बेस्ट सामकें मेरशेन एक जाता तें करता जाल्यार ते प्रपोजल आतां हांव थंयच्या लोकल पंच मेंबर आमचो दयेश आहा ताका घेवन फुडें वचून तें काम करता करपाचें आहा. सो ही सगळीं कामां आमी त्या हातूंतल्यान करून हांव ती घेवन सगळ्यांक घेवन बरोबर घेवन फुडें वचून ती कामां करून हाडपाचें काम हांव करता सद्या चालू आहा सद्या. ही जी कामां जेन्ना हांव करता आसतना 11 मेंबर्सांक कॉन्फिडन्सान घेवन 11 मेंबर्सांक हांवें हातून कॉन्फिडन्सान हें काम हांवें केल्लें आसा. आतां पयर सडनली 2 दीस पयलीं हांव जेन्ना म्हाका मातसो जिवाक बरें दिसना म्हणून हांव मातसो आड पडलो फोन बंद आशिल्लो फोन चालू करतून म्हाका फोन आयले की बाबा तुजेर नो कॉन्फिडन्स घाला मरे म्हणून. हांव अजाप जालो की जेन्ना हांव 11 मेंबर्सांक बरो करता 11 मेंबर्सांक कॉन्फिडन्स हांव घेवन फुडें वता खंयचेच कोणाच कडेन भेदभाव केन्ना करूना आनी केन्ना करचोय बी ना हाज्याय फुडें करचो ना. अशा वेळाचेर ह्या 8 जाणांनी म्हजेर नो कॉन्फिडन्स घालप हें म्हाका मातशी अजापाची गोश्ट दिसली आनी म्हाका मातशें खटकलें कित्याक अशें म्हाका समज सांगिल्लें जाल्यार जातालें प्रॉब्लेम न्ही. दुसरी गोश्ट हांव सांगूंक सोदतां की जर ह्या लोकांनी समज आतां म्हाका जेन्ना सरपंच राहुल तेंडुलकर ह्या वक्तीन थंय बसयल्लो तेन्ना हांच्यान राहुल तेंडुलकरा कडेन वचून सांगिल्लें आपली कंप्लेंट बाबा अशें आसा प्रमोदाचो अशें करता न्ही जाल्यार मॅटर थंय सॉल्व जातालो तो मॅटर थंयच काबार जातालो. हाका नो कॉन्फिडन्स मूव करपाची हांकां गरज नाशिल्ली आनी आमच्या भितर फूट लोकांक दाखोवपाची गरज नाशिल्ली एक्चुअली पळोवंक वचल्यार जी हांच्यानी दाखयली कळ्ळें न्ही. सो हें म्हाका मातशें खटकता आनी हें म्हाका जाता पळयतलो आतां म्हजो फुडलो स्टेप आहा तो हांव पळयतलो. हांव आतां 2 दीस जाल्यार काल हांव मातसो एक लग्नाक आनी हाका बिजी उरलो. हांव आमच्या राहुल तेंडुलकर जाणें म्हाका ही ऑपॉर्च्युनिटी दिली ताका आतां हांव आज मेळटलो सीएमाकूय हांव मेळिल्लो ताका हांव आज मेळटलो आज ना फाल्यां ताका मेळटलो कळ्ळें. आनी जर समज हे इतलें व्हडलें प्रकरण करपाची गरजूच ना. राहुल तेंडुलकरान जें म्हाका सांगल्या जाग्यार बसयल्लो ताणें फाल्यां सावन म्हाका सांगलें की बाबा तूं स्टेप डावन जा म्हणून जाल्यार म्हजी तयारी आसता स्टेप डावन जावपाची. हातून व्हडलें कांयच ना एक्चुअली सांगप म्हणल्यार कळ्ळें. हे इतले आमच्या भितर हे दुरी दाखोवपाची आमच्या मेर्शे गांवांत हांकां गरज नाशिल्ली तें मातशें चुकलें अशें म्हाका दिसता आनी इतलेंच म्हाका तुवें ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान म्हाका सांगून तुमकां दिसता. इतले तुमी कामां घेतल्या हातीन आसता तरी आसता तुमी नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडपाक कारण कितें रिजन दिलें तुमी? रिजन तें म्हाकाय खबर रिजन तें तांकां खबर कित्याक तांच्यानी नो कॉन्फिडन्स म्हजेर मोशन हाडला तें हांव तेंच सांगता न्ही. म्हाका हांवूच सरप्रायज आहा तेंचो कारण ते मनीस जे म्हजे कडेन 12 दनपारच्या 12 पर्यंत 12:30 पर्यंत ते सायन मारता म्हजे कडेन बऱ्या भशेन उलयता सगळ्या वेवस्थेन आसता आनी सांजचो हांव न्हिदून उठत जाल्यार नो कॉन्फिडन्स दिश्टी पडटा. मागीर ताका हांव कित्याक ते आयले आनी तांचे कित्याक हाडले हें म्हाकाय कळना फॉर वॉट इज द रिजन बिहायंड इट. तातूंतले थोडे पॉयंट्स म्हाका सांगताले की बाबा हांव प्रमोद तूं फुडें वचना आपूण तुज्या सदांच तुज्या बरोबर आसतलो आनी कितें आसतलो अशें म्हाका फिडबॅक दिताले. ते बसून कित्याक अशें बॅकआउट म्हाकाय खबर ना. थोडे पंच तुजे बरोबरूय आसले इन्स्पेक्शनाक तूं इन्स्पेक्शन करता आमकांय खूब फावटी मेवल्या. हय लास्ट टायम जो टँकर धरलो तेजे एक्स सरपंच आनी हांव दोगांनी मेळून आतां तुका हांव आनी गजाल सांगता. तो टँकर धरपाक जेन्ना हांव गेलो तो रातचो 2:30 सुमार गेलो आनी तो अशा जाग्यार हांव गेलो की ज्या जाग्यार भितर खाची कोनशा इतले भितर ते चाळोवंक ना मनीस सुमार ना त्या जाग्यार जेन्ना हांव रातचो 2:30 सुमार गेलो न्ही म्हाका समज ते कोणें मारलेलो आनी उडयलो थंय न्ही आनी पुल्लेलो न्ही म्हजी बॉडी बसून कोणाक मेळची नाशिल्ली. इतलें हांव रिस्की काम करून हांव रातचे 2:30 सुमार थंय वचून हांवें इतलें रिस्की काम ह्या गांवाक लागून ह्या गांवच्या उदरगतीक लागून हांव इतलें रिस्की काम केलें म्हणजे बायलेक घेवन हांव थंय गेलो रातचे 2:30 म्हाका सांग तोपलो समज कारण पुल्लो थंय कोणाक मेळच असो नाशिल्लो हांव त्या हातून इतलें व्हडलें रिस्क हांवें करपाचें काम बसून कोण वतलो रातचो इतलो त्या हातून त्या हातून आग्रान भितर थंय कोण वतलो म्हाका सांग पळय इतल्या बसून हांव ह्याका लागून काम करून सुद्दां समज तुमकां समज अशें समज दिसता जाल्यार म्हजो नाइलाज. तर हेजें प्रोसिजर कितें आतां कितें प्रोसिजर फुडें येता कित्याक नो कॉन्फिडन्स नो कॉन्फिडन्स प्रोसिजर ताजी डेट येतली कित्याक ती आनी ते प्रमाणे कितें आहा तें जातलें. पूण हांव ताच्या पयलीं कन्सर्न करून म्हाका कोण पळय राहुल तेंडुलकर आनी हाका आहा पळय ताजेर हांव उलयतलो कित्याक बाबा अशें अशें आसा आनी ताणें म्हाका फाल्यां सांगलें की बाबा तूं फेस कर किंवा तूं फेस करनाका हांव देंवतलो. कारण ज्या मनशान बसयल्लो ताका जाणें दिल्या ताका म्हाका दिल्या ताका परत दिवपाक व्हडलें कांयच ना न्ही. लोकांचो फिडबॅक कितें आहा तुमकां तुमी इतले लोकांचो फिडबॅक आतां तुमी रिपोर्टर तुमकां चड कळपाक जाय सांगप म्हणल्यार आतांच आयकता काल कोण म्हजो व्हिडियो काडटा कोणें व्हिडियो काडलो मागीर कोण तरी खंयचे तरी ते ग्रुप्स आहा मेर्शेंतले ते मेर्शे ग्रुपाचे सगळे जाण लोक इन माय फेवर उलयता अशें म्हाका दिसता अशें आयकपाक येता म्हाका कळ्ळें न्ही.
म्हाका ते आय एम नॉट हॅपी विथ दॅट. आय वॉन्ट म्हजें अल्टिमेट हें आसा, गोल आसा की ह्या मेर्शेकारांचो आनी मेर्शे गांवचे बऱ्याक लागून काम करपाचें आनी अल्टिमेटली तें काम शूड बी फॉर अ नॅशनल बिल्डींग म्हणजे काम ते जावपाक जाय. हे म्हजो गोल आसा. तो काम करपाचो हांव प्रयत्न करतलो. आसल्यारूय करतलो आनी फाल्यां हांव नासल्यारूय करतलो. हांव जरी समज सरपंच नासलो जाल्यार हांव ह्या भारतीय जनता पार्टी रुलींग पार्टीचो हांगा अध्यक्षूय म्हणून आहा. सो म्हजी जबाबदारी हे कॉन्स्टिट्युएन्सी बद्दल ती आहा. तरी म्हाका काम करचेंच पडटलें आनी हांव करतलोच सगळें कितें करपाक जाय तें.